बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जेजू क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जेजू जिव्या देवाचो पूत म्हणल्यार जेजू देवाच्या स्वयंबाचो. क्रिस्त म्हणल्यार तो देवान मागलोलो आमचो सोरवणणार. हें आमच्या भावार्थाचें एक मुळावें सोद आनी हें सोद आमी समजूंक आनी ताची खोल वळख मेळूंक आमकां देव जाणवाय आदार दिता. देव जाणवायेन बरोवन हें सोद आमी दिसान दीस जिवूंक उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान तें पोरगोटूंक हेंच करूंक तुमकां सगल्यांक ह्या मागण्यांत येवकार. मागण्याचो विशय तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलों. आमी जेजूचो पाटलाव करतले जाल्यार ताचेर आमचो भावार्थ आसपाची गरज. ताची उतरां मानून घेवपाची गरज. की तेच जेजूक आमचो एकलोच सोमी म्हूण ताचेर आमचो भावार्थ दवरपाची गरज. हेच खातीर हांगा आमी एकठांय जाल्या. आमच्या दोळ्या मुखार घोवाचो उंडो आसा, पूण भावार्थाच्या दोळ्यांनी आमी थंय जेजूक पळयता. सोयंबाच्या दोळ्यांनी हें मानून घेवंक अवघड लागतलें, पूण भावार्थाच्या दोळ्यांनी हें सोद मानून घेवंक देवाचें उतर आमकां आदार दिता. मातेवाच्या शिव वर्तमानान 22:16 वड 16 तेन्ना सिमांव पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आमचो देव जिवो देव. ह्या देवाचें उतर आयकून आमचो भावार्थ जिवो करुया आनी जेजूक आमच्या सुम्या नमस्कार करुया. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. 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 जेजू आमच्या कुटुंबान वो समाजान
फुडारी जावंक तुवें आमकां विचून काडली, पूण एका देखीवंत जिविता वरवीं आमची जबाबदारी पाळूंक आमी विसरल्या. जेजू, जें सगळें तुजे कडसून आमकां फावो जाला, ताचो आमी फावो तो उपयोग आनी सांबाळ करूंक ना. तुजे रोचणेची आनी देण्याची आमी बेपरबा केल्या. जेजू, सर्गीच्या राजाचेर आमची नदर तिरावन संवसारांत मनशाळ समुदाय बांदूंक आनी मोगा एकचारान जिवूंक आमी चुकल्या. देवाचें उतर आमकां दर दिसा देव जाणवायेन बरे निर्णय घेवंक, देवाच्यो येवजण्यो समजूंक आनी देवाची येवजणी मुखार खालती रावंक आदार आनी सुफुर्ती दिता. पूण कितलेच फावटी देवाची जाणवाय सोडून संवसारी जाणवाय वापरून आमीच फटोल्यांत. देवाक आमी अविस्वाशी जाल्या. आमच्या गुन्यांवाचो उगडास करुया आनी देवा लागीं बोगसणें मागुया. थोडोसो वेळ ओगीच रावुया. देवा लागीं बोगसणें मागून गीत घेवया. I-28. सगळे तुझे ओगमान, मोगाचो देव बक्षिता. सगळ्या तुझ्या वायटाक गुणाचे वखद दिता. सगळे तुझे ओगमान, मोगाचो देव बक्षिता. सगळ्या तुझ्या वायटाक गुणाचे वखद दिता. आत्म्या म्हज्या काळजांत देवाचे उपकार आठय. आत्म्या म्हज्या काळजांत देवाचे उपकार आठय. स्तोत्र 107 वोळ 8 आनी 9. ताच्या मोगा पासत मनशां खातीर केल्ल्या विजमितां पासत तांणी सोडवेस्पराक आर्कां दिवंक फावो. कित्याक तानेल्लो ओत्मो ताणें दादोशी केलो, भुकेलो ओत्मो ताणें बरे देण्यांनी भरलो. जेजू, तुवें पेद्रूक बरें देणें फावो केलें.
जेजून म्हणलें, तूं खडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलों. जेजू, तूं आमच्या जिवितांत आमचें जिवीत जिवाळ दवरूंक आनीक तें तुज्या मोगान वाडोवंक तूंच आमकां दर दिसा आदार आनी बळ दिताय. तूंच आमचें जिवीत जायते बरे देण्यांनी भरताय. देखून आमी तुका दिनवासतांव आर्कां दिता. दिनवासनेचें गीत गावया. E4 वर्स 3 आनी 4. देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिनवासुया, देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिनवासुया. आमचे जिवीत जावं दी एक गीत, आभार मानूंक तुजें, करूंक प्रिती सासनाक लेगीत, ओंत्रेक काळजाचे. देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिनवासुया, देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिनवासुया. जाणटी भुरगीं गिरेस्त दवरली, सगळीं चाकरां तुजीं, एकाच ताळ्यान वाकान तेली, सासनाक नवलां तुजीं. देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिनवासुया, देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिनवासुया. जेजून केल्ल्या प्रश्नाक तर तुमी हांव कोण म्हणटात? हे प्रश्नाक पेद्रू खोल भावार्थाचो जबाब दिता. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. ही शुभ खबर सांत मातेवाच्या आमकां वाचपाक मेळटा. चित दिवन आनी भोक्तीन देवाचें उतर आयकुया. उबें रावया. अविस्वर 16 वोल्ट 13 ते 19. फिलिपाच्या शेजाराच्या प्रांतांत पावतूच जेजून आपल्या शिसां कडेन विचारलें, मनशाच्या पुताक लोक कोण म्हूण दवरतात? आनी तांणी जबाब दिलो,
कांय जाणां जुआंव बातीस, कोण कोण एलिच्या, दुसरी कोण कोण जेरमेस वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना शिमांव पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जबाब दिवन जेजून ताका म्हणलें, शिमांव, जॉनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक मासा रोगतान न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगतां, तूं पेद्रू म्हूण गे खडप, आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो, आनी तिचेर जैत व्हरूंक एमकोणांत लेगून पदवी आसची ना. हांव तुका सर्गीच्या राज्याच्यो चावयो दितलो. जें कितें संवसारांत तूं ना म्हणशी ताका देव स्वर्गार ना म्हणटलो, आनी जें कितें संवसारांत तूं होय म्हणशी ताका स्वर्गार देव होय म्हणटलो. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार. कर. पेद्रूची गोवायकी वरवीं जेजू क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हूण जेजूक आपणाचीच ओळख दिता. आनी पेद्रूच्या सहभागलीपणाक ताका भासावणी करून हे खडपाचेर आपली सोबा बांदतलो म्हूण स्पोस्ट करता. आनी तिची जबाबदारी पेद्रू बरोबर हेरय शिसां सोंपयता. हांगा ताच्या शिसांक दिल्ले शिकवणीचेर आमी भर घालीत जाल्यार सर्गीचो बाप आपल्या पुता विशीं जायतें आमकांय उक्तें करता. हे वरवीं आमी खुबशें शिकूंक पावता. ते म्हणल्यार आपणाक वो मनशाच्या पुताक लोक आनी शीस कोणशे दवरतात. जेजू आपूण देवाचो पूत आसुनूय आपूण खालतो मनीस म्हूण आपलीच ताका बेस बरी ओळख आसली. ह्या प्रश्ना वरवीं जेजू न्हूच फकत तांकां आपली कितली वळख आसा तें पळोवंक सोदता, पूण पोरजा आनी शीस आपणाक संवसारांत येवचो प्रवादी, यादनीक आनी राय म्हूण मानून घेता ओ ना ते खात्रेन जाणो जावंक सोदता. पेद्रूची गोवायकी जरूय भोव ल्हान आनी थोडेच उतरांची, तरूय ती खोल आनी सोपूर्ण गोर समज ना, दुबाव ना, बोगोर तीर उत्तम. सर्गीच्या बापान ताका ती उक्ती केल्ली. सर्गीच्या बापान हें ताका उक्तें केल्लें देखून पेद्रू आनी ताचे शीस सुभागी.
चिजून बासवणी करून म्हणटा, तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो. हांगा खोडप म्हणल्यार पेद्रू. खूद जेजू वो पेद्रून पोरगोटलोलें भावार्थाचें सोद जावंक जाता. पवित्र सोबेन एक फुडारी ना जावप वो तातूंतलो जेजूक आनी आमची भावार्थाची सोतां भायर रावप तर ती सोबा तोगचीच ना. अशें आमचे समज जातात. पूण म्हत्वाचें हे सोबेची बुन्याद भोव ओकोण, कित्याक जेजू आपुणूच ती बांदता. जिव्या फातरांनी तो ती बांदता. दुबाविरेन सोबे आड जायते दुस्मान तरेकवार भासांनी उप्रसतले. सैतान तिचे झूज मांडीत आसतले, पूण ताका जैत केन्नाच मेळचें ना. स्तोत्र 129 वोळ 1-2. म्हजे तोरणे पिरायेर थावन दुस्मान एकदम म्हजे आंगार पडले. अशें इस्रायेलान म्हणचें. म्हजे तोरणे पिरायेर थावन दुस्मान एकदम म्हज्या आंगार पडले, पूण ताणें म्हजें जैत व्हरूंक ना. कित्याक जेजूस ती राखता आनी सांबाळटा. आपल्या मासा रोगतान तिका पोसता, गोठाय दिता. ती घायल जाता तेन्ना आपल्या रोगतान तिका पेकयता आनी सोर शेवटी वेळ पावतोच सोर्गीच्या बापाक ती सोंपयता. सभाभाग गीत घेऊया. B6. तू म्हाका सोमया हाक मारूं नाका. मोच्या बापाची सदांच खोशी कोर. सदांच खोशी कोर. आयक मोजी उतरां चलताच्या मार्गार. अशें तुजें घर कोडपार बांदून काड. कोडपार बांदून काड. सोम्या तुजी उतरां सासणेची
खोशी कोर बापाय खोशी कोर जोर रोशे कोरशी तू कोरेच बागी कोरी जाणवाई कोरी वोडविकी कोरी वोडविकी सोम्या तुझी उतरा सासनीक जिविताची सोम्या तुझी उतरा सासनीक जिविताची बापा आमच्यो गरजो तूं जाणा तरी आपल्या पुता वरवीं तो आमकां मागूंक आपयता भावार्थान आमची मागणी बापा मुखार दवरुया मागणेचो जबाब सगल्या आमच्या जिवितान कोश्टां दुमाळ्या वेळार आमकां भावार्थ सांबाळूंक शिकय बापा परत एकदां म्हणुया सगल्या आमच्या जिवितान कोश्टां दुमाळ्या वेळार आमकां भावार्थ सांबाळूंक शिकय बापा आमच्या ओत्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या खाला आसलोले पोरजेक जिव्या देवाचेर भावार्थ दवरूंक जिवूंक हुस्कावूंक तांकां बापा लागीं करपा मागुया जबाब सगल्या आमच्या जिवितान कोश्टां दुमाळ्या वेळार आमकां भावार्थ सांबाळूंक शिकय बापा आमच्या कुटुंब जावन आसात क्रिस्ती मुळावी सभा तिची निगा घेवंक कुटुंबाच्या दर एका वांगड्याक जेजून दिल्ली आपली जबाबदारी फावो ते प्रमाणे पाळूंक आमचे कुटुंब आनी समुदाय मोगा बांदपासान सांबाळूंक देवाची कृपा आमकां मागुया जबाब सगल्या आमच्या जिवितान कोश्टां दुमाळ्या वेळार आमकां भावार्थ सांबाळूंक शिकय बापा आमच्या सरकारी आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी आपल्यो जोडटी जबाबदारी पाळूंक पोरजेक स्वतान नितीन आनी शांतीन जिवंक तेंको आनी आदार दिवंक तांकां बापा लागीं करपा मागुया जबाब सगल्या आमच्या जिवितान कोश्टां दुमाळ्या वेळार आमकां भावार्थ सांबाळूंक शिकय बापा संवसारांतलें झुजां आनी तरेकवार वायट नोपयत जावंक शांती खुशालकाय वसल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया जबाब सगल्या आमच्या जिवितान कोश्टां दुमाळ्या वेळार आमकां भावार्थ सांबाळूंक शिकय बापा तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत हें सोद जिवूंक आनी पोरगोटूंक आमकां बापाची कृपा मागुया जबाब सगल्या आमच्या जिवितान कोश्टां दुमाळ्या वेळार आमकां भावार्थ सांबाळूंक शिकय बापा जिव्या देवाचो पुतान आमच्या जेजू आमकां देवा बापाक म्हणूंक शिकयलां आतां भावार्थान बापाक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान उलो मारुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुझी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं
आमचो दिसपटो क्रायस्ट आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तान्ने पडूंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन.